वारका बेकायदेशीर पॅराग्लायडिंग करताना एकलो माडाक आडकून उरलो। कांय म्हयन्या आदीं पॅराग्लायडिंगान दोगांक मरण आयल्या उपरांत सरकारान हाचेर बंदी घातिल्ली। तरी खुलेआम असले वेवसाय दर्यादेगेर चलिल्ल्यान गोंयांत कायद्याविशीं हुस्को निर्माण जाला। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। सुटयेच्या हंगामान कितलेशेच पर्यटक गोंयांत येतात, पूण हालीं गोंयांत वाडट्या गुन्यांवांक लागून पर्यटन क्षेत्रांत भंय निर्माण जाला। कांय म्हयन्या आदीं पेडणे केरी बेकायदेशीर पॅराग्लायडिंगान दोगांक मरण आयिल्लें। हाचे उपरांत सरकारान हाचेर पुरायपणान बंदी घातिल्ली। तरी लेगीत परिस्थिती जैसे थेच आसा। खऱ्यांनीच राज्यान कायद्याचो भंय आसा वय, काय अशेच गुन्यांव वाडत वयतले? लोकांक प्रस्न पडला। टुरिझम सीझन जे आसा हे चालू जाले कडेन आसा आनी टुरिस्ट जे आसात हे सध्या आता गोंयांक येवपा लागले कडेन आसा आनी आता दिवाळीची सुटी आसले कारणान हे लोकांक सद्याक आता बऱ्या पडले कडेन लोक सुटी घालोवपा जाय म्हणून गोंया येतात आनी हेजे खातीर गोंयांक सद्याक पर्यटकांचो हो तो वाडत रावले कडेन आसा आनी हेचे खातीर बीच जे आसात हे फूल जाले कडेन आसा आनी ह्या बिचाचेर सद्याक इलिगल जे धंदे आसात हे इलिगल सध्या धंदे चालू जाले कडेन आसात। तितून भितर म्हणलें जाल्यार हे पॅराग्लायडिंग आनीक बोटिंग हे सगळें सद्याक चालू आसा आनीक इतलो आयएमएन हो इतले इश्यू ऑर्डर केल्ले आसतना सुद्दां हे जे आसात हे ट्युरिस्टांक घेवन उदकां दर्या भितर वतात म्हणजे खंय तरी ह्या ट्युरिस्टांच्या जिवाक धोका आसा। कित्याक आयएमएन एक हे दिल्ले कडेन आसा की दर्या वचचे न्हय म्हणून तेजे तरी मातशें राखपा जाय आनी हेचे खातीर लोकांनी बोटी सुद्दां वयर काडपाक कॉमेस केल्ले कडेन आसा। आनी दुसरे वटेन सद्याक कोलवा टू बाणावले वारका हे सायडीच्यान सद्याक पॅराग्लायडिंगाची हे जे आसा इलिगल हे वाडत गेल्ले कडेन आसा आनीक असोच कोण एक इन्सिडेंट जो आसा पॅराग्लायडिंगाचो हो एक जाले कडेन आसा वारकांक आनी एकटो जो आसा हो इंजर्डूय तितून मायनर इंजर्ड जाले कडेन आसा। सद्याक हे जे पॅराग्लायडिंग जे आसा हे माडाचेर लमकळत लागले आनी माडाचेर लमकळत उरले कडेन आसा। पळयात पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन हाचेर कितें जाप दिल्या ती। वारका सायडीक जाल्लो तो पॅरासेलिंग सोशल मिडियार व्हायरल जालो। इट इज अ व्हेरी कन्सर्न इश्यू कित्याक पयरूच आमी वॉटर स्पोर्ट्स वाल्यां कडेन पूर्ण रेग्युलेशन्स कशें करप कितें करप घाल्ले आशिल्ले। ताज्या मागीर पॅरासेलिंगाची थंय कोकोनट जाग्याचेर ते कितें उडटा तुट्टा आनी थंय वचून बसता। सेफ्टी कम्स इन प्लेस आनी ट्युरिस्ट आशिल्लो। डिपार्टमेंटाक सांगला शोपास काड। म्हज्या म्हायत्या प्रमाणे त्या बोटीक काय कितें परमिशन काय कितें तरी नाशिल्लें अशें दिसता म्हाका, बट शोकास काडटकर इन्फॉर्मेशन मेळटलें आनी जे कितें एक्शन जाय ताजेर ते इमिजिएटली एक्शनूय घेतले। सो देर इज नो वे ऑफ थिंकींग अबाउट बिकॉज टुरिस्टीक एक्सपिरियन्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी हे तांणी कितें जस्टिफिकेशन दिलां की डेमो समज करताले ट्रायल करताले इट कॅनॉट बी ट्रायड ऑन अ टुरिस्ट दे शूड हॅव ट्रायड इट देमसेल्व्स। सो ताज्या खातीर जे शोकास काडून ताजी रिप्लाय घेवन इमिजिएटली जाय कितें एक्शन जाय ती जातली। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राव, डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।